बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमगच्या इष्टनो, तुमका सुमेस्तांग कर्मेलीत याजकांचे नावी मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उत्तराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑगस्ट महिन्याची 6 तारीख जेजूच्या रूपांतराचे फेस्त. आणि या फेस्ताक लक्ती जल्ली ताची सुवासपां आसात. पूण हांव हांगसर सदांची वासपां वासून नियाळ करूंक प्रयत्न करता. कित्याक कार्मेल प्रेरणांत आमी पयल्या वासपाचेर नियाळ करता. काल आमी गणन पुस्तकांतलें वासप नियाळ केलें. आजी गणन पुस्तकांतले आणि पर्याय आईच्या फेस्ताच्या वाचपाचेर नियाळ तुमका इंग्लिशांत तसे कन्नडान आयकूंक मेळटा. पण हांगासर कोंकणींत आईचे सदांचे वासोप गणन पुस्तकांतले वासोप अध्याय 12 वळी 1-13 पर्यंत. मोयजे एके कुशीत स्त्रिये लागी लग्न जाल्लो. देखून मिरियामान आणि आरोनान मोयजे विरोधू उलोवंक सुरू केले. ताणी म्हणले, सर्वेस्पोरो मोयजे वरवी मात्र उलयलावे, आमचे लागी तो उलोवंक नावे. सर्वेस्पोराक हे आयकले. पूण मोयजे सर्व मनशां प्रास खालतो जावन आसलो, सगळ्या संसारांतच भोव खालतो मनीस तो. तक्षण सर्वेस्परान मोयजेक, आरोनाक आनी मिरियामाक सांगलें, तुमी ते गायी जम ते तंबाकिया. ती दोगांय गेली आनी सर्वेस्पोरो एका कुपाच्या खांब्यांत देवन आयलो आणि तंबाच्या दारा लागी येऊन रावलो. ताणें आरोनाक आणि मिरियामाक आपयली आणि ती दोगांय मुखार आयली. सर्वेस्परान म्हळे, आयका म्हजी उतरां. तुमचे मदे प्रावादी आसा तेदना ताका हांव दर्शनांत म्हजी वळख करून दिता. ताचे कडेन हांव सपनांत उलयतां. पूण म्हज्या सेवका मोयजे कडेन तशें न्ही. सगळ्या म्हज्या घराण्यांत म्हाका तो पात्येणेसो. ताचे कडेन हांव उलयतां मुखामुखी. आसा तशें न्हय वो पाऱ्यांनी. आनी सर्वेस्पराचें रूप तो देखता. तर म्हज्या सेवका मोयजे विरोध उलोवंक तुमकां कशें धैर्य मेळ्ळें? देखून सर्वेस्पराचो राग तांचे विरोध पेटलो. तो तंचो गेलो आनी तंबा वयलें खूब पयस सरतच मिरियामो थंय कोटकारण जावन उबी आसली. हिमा पोरी ती दोबी जाल्ली. आरोनान तिचेर आपली दिश्ट घाली आनी खरेंच ती कोटकारण जाल्ली. आरोनान मोयजेक म्हणे, म्हज्या धनिया, आमच्या पिशेपणान आमी केल्ल्या अपराधा खातीर आमकां क्यास्त लाय नाका. आपल्या आवयच्या गर्भांतली भायर येतना अर्दें कुसले मांस आसलेले एके राक्षिणी भाशेन ती जावंक सोडी नाका. मोयजेन सर्वेस्पराक उलो मारलो, ए देवा, हांव तुका प्रार्थिता, दय करून तिका बरी कर. देवाचे उतर हे देवाचे ओडुपकार. भोवनी भणिनो, कालच्या वासपांत आमी समजून घेतलेले प्रमाणे
इज्रायल पर्जा आनीकी अरण्यांत पयन करनासा. ह्या पुस्तकाक गणन पुस्तक म्हूण नांव दिलां जाल्यार जे कितें निर्गमन ग्रंथांत इज्रायल पर्जे विशीं बरोवंक सुरू केल्लें तें ह्या पुस्तकांत मुंदरून वेता. इज्रायल पर्जा इजिप्तांतावन भासयल्ल्या गांवांक पयन सुरू करतासतना निर्गमन ग्रंथांत आमकां आयकूंक मेळटा जाल्यार भासयल्ल्या गांवांक लागीं पावतना घडच्यो संगती गणन पुस्तकांत आमकां आयकूंक मेळटा. तर आयचें गणीत ती वाटेर आसतना घडलेलें गणीत. पळया इज्रायल पर्जा अरण्यांतल्यान पाशार जायचें पडलें. पूण अरण्ये मारुभुमी तांचो सासनीक जागो न्हय. पूण बसयल्ल्या गांवांक म्हणजे तांच्या शाश्वीत जाग्याक पावच्या पयलें तांणी अरण्यांत पाशार जायचें पडलें. आनी ह्या अरण्यांत पाशार जातानाय ताका एक उद्देश आसा. बेश्टें देवान तांकां तेणें हाडिल्लें न्हय. जर ताका एका उतरान सगळो संवसार रोसूंक जाता तर त्याच उतराच्या सत्तेन ताका म्हूण येत आसलें की इज्रायल पर्जा बसयल्ल्या गांवांक वचून पावोवन दी म्हूण एरलिफ्ट करचें, हांगा तान उकलून काण थंय दवरचें, तशें करयेत आसलें. पूण जर ताणें 40 वर्सां ह्या इज्रायल पर्जेन मरुभुमींतल्यान पाशार जायचें म्हणून येवजिल्लें तर ताका एक उद्देश आसा. आनी प्रत्येक जावन उद्देश होच्चो की तांची परिक्षा करच्याक आनी तांणी भावार्थान थीर रावच्याक. तशेंच मुखार भोवन निबणीनो जर आमच्या जिवितांत एक घडीत घडता जाल्यार तें बेश्टेंच न्हय, ताका एक उद्देश आसा. आनी त्या मुखांतर देव आमकां कितेंगी शिकोवंक आशेता वा त्या घडितावन कितेंगी बरें तो आमकां हाडटा हें आमी समजून घेवंक जाय. खंयचेंच घडीत देवाच्या परमिशना विणें हुकमे विणें घडना. आनी घडलां जाल्यार त्या घडितावन देव आमकां कितेंगी शिकोवंक आशेता, शिकोवंक चिंता. जर आमी शिकतांव जाल्यार भागी, शिकनासतना देवाकच सलाम करतांव जाल्यार, सवाल करतांव जाल्यार आमी कितेंगी होगडायतांव तें उडास दवरया. आतां हें पयलें लिसाव आमी शिकचें. दुसऱ्यान आज आमी 12व्या अध्यायांत आसा. गणन पुस्तकाचो 12वो अध्याय. कालसो इकरावो अध्याय. आनी थंयसर लोकान देवा विरोध तशेंच मोयजे विरोध शिणून म्हळें हें मान आमकां खावन पुरो जालें सायबाक, सदांय कितलें म्हूण खावचें हें. थंय जाल्यार आमकां वेरायटी आसलें, मासली आसली, तवशी आसली, काळंगां आसली, चिपटां आसली, पियाव आसलो, लोसून आसलो, तें मोलाक न्हय फुंक्याक. हांगा हें मानना फुंक्याक, पूण हें कितलें सदां एकच नमुनेचें खावचें आमकां पुरो जालें. कोणें शीण उसारलो? लोकान.
आनी आज अनेक नमुनेचे कंप्लेंट आमकां आयकूंक मेळटा. पूण कोण आतां न्हू, सामान्य लोक आतां न्हय. बघा, आरोन आनी मिरियम कोण ही? आरोन लेवीच्या वर्गासो आनी मिरियम एक प्रवादीन. तुमकां कळीत आसतलें, तांबडो दोर्यो उतरलेंच मिरियमाचें किर्तन आमकां वाचूंक मेळटा. देवाक अर्गांत जीवन ती किर्तन गायता, देवाक स्तुती करता. आलेलुया, प्रेज द लॉर्ड म्हणटा. कित्याक? देवान ओड सोडवन फावो केल्ली. त्या तांबड्या दर्यांतल्यान शबीत रितीन उतरूंक फावो केल्ले. आनी आज हिंस मनशां कोणा विरोध उपराड ते आसात? मुयजे विरोध ना, तर कोणा विरोध? वासप अशें सुरू जाता की मुयजे एक कुशीत स्त्रीये लागी लग्न जाल्लो. आता ही कोण कुशीत स्त्री? झिप्पोरागी ती मोयजेची पयली पोतीन. एकच तिचे विशेन जावंक पुरो वा मोयजे कांय तिच्या मरणा उपरांत आनी एक स्त्रीये लागी लग्न जाल्लो जावंकी पुरो? पूण एक्चुअली तांचे प्रॉब्लेम मोयजेच्या बायले लागी न्ही. मोयजे त्या स्त्रीये लागी लग्न जाल्ल्या विशयी न्ही. कित्याक म्हळ्यार फस्ट सेंटेन्स अशें म्हणटा की मोयजे एके स्त्रीये लागी लग्न जाल्लो, देखून मिरियम आनी आरोनान मोयजे विरोध सुरू केले. कितें म्हळें तांणी? म्हणली दुसरीं सूत्रां. कितें तें? सर्वेस्पूर मोयजे वरवी मात्र उलयलावे, आमचे लागीं तो उलोवंक नावे. पळया, निभागेक निवणे म्हणले परय मोयजे एके कुशीत स्त्रीये लागी लग्न जाल्लो निभागेक निवणे. पूण तांचे एक्चुअली प्रॉब्लेम मोयजेच्या बायले लागी न्ही. बायले लागी जावंक पुरो. कित्याक म्हळ्यार मोयजे मुखेली म्हणटाना मोयजेच्या बायलेकी एक जागो आसा. पळय, आमच्या देशांत कोण मुखेली आसा ताचे सांगता ताच्या पोतीन एक वा पोतीन मुखेली जाल्यार ताच्या नवऱ्याकी एक जागो आसा. फस्ट लेडी म्हणटात, प्रेसिडेंट, आनी ताच्या बायलेक फस्ट लेडी म्हणटात. पळय, तो एक विशेष मान तिका फावो जावचो. तशें हांगा मोयजे मुखेली म्हणटाना तिच्या ताच्या बायलेक मेळसो स्थान चिंतून हांकां कांय मोसोर जाला जावंकी पुरो, जावंकी पुरो, सांगूंक जायना. पूण कितेंय आसो, तांचे प्रॉब्लेम एक्चुअली ताच्या बायले वयर न्हय. बगर कितें प्रॉब्लेम? सर्वेस्पोर मोयजे वरवी मात्र उलयलावे, आमचे लागीं तो उलोवंक नावे. उलयला तिंत म्हणटात, आमचे लागीं तो उलयला. तर आतां तांचे प्रॉब्लेम खंयचे? प्रॉब्लेम मोयजेक मेळसो स्थान, मोयजेक मेळसो मान. सकळी मोयजेचे मुखेलपण मानून घेतात, पूण आमचे मानून घेनात, आमचे कोणी आयकनात म्हणटात. पळया, तशें मोयजेचें सकळ आयकतात, आमचें कोणी आयकनात. एका रितीचो मोसोर. आनी पळोवंक गेल्यार मिरियम आनी आरोन मालगडी आनी हो मोयजे निमाणो. अशें म्हणटाना लानाक सड मान मेळटा, लानाक मर्याद मेळटा, लानाक गौरव मेळटा, आमकां मेळना न्हय. म्हूण हांचें एक रिजन. कुटमांती अशें घडता न्ही गे,
मलगड्यांक मेळनातलो मान गौरव तशें म्हणटना तांकां मान गौरव दीन असो म्हणणी. पूण धाकटो वा धाकटें कांय साधन कर्न उरली सकड तें साधन मानून घेतात जाल्यार आनी गौरवान ताका लेखतात जाल्यार मालगड्यांक अशें इल्ली पोटांत पोटकाणी येवची सामान्य पोटकाणी म्हणटात ताका. तशें मसोर आतां पळया तांणी कोणा विरोध कंप्लेंट केल्लें मोयचे विरोध देवा विरोध न्ही. तांणी म्हणलें सर्वेस्पर मोयचे वरवीं मात्र उलयला हांवें लोक मोयजेचे मात्र आयकतालो आनी ताका आपणसो मुखेली म्हूण लेखतालो त्या देखून आमकां इल्ली पोटकाणी तें कितें मोयजे लागीं मात्र देव उलयला हांवें आमचे लागीं उलयना हांवें आमी सांगलें कित्याक तुमी आयकून वचो सर्वेस्पराक हें आयकलें कोणाक आयकलें सर्वेस्पराक तें आयकलें. पळय मुगा भोवन न्ही बणिनो हें पातक तांणी मोयजे विरोध केल्ले न्ही कोणा विरोध देवा विरोध देवा विरोध कित्या मोयजेन म्हणूंक ना की हांव तुमचो मुखेली येया हांवें सांगिल्लें बरी तुमी आयका वा देवा लागीं ताणें म्हणूंक ना हांव येतां इजिप्ताक म्हाका तांचो मुखेली कर हांव तांकां सोडयतां हांव तांकां बसयल्ल्या गांवांक हाडटां. देवान मोयजेक विंचतना मोयजेन म्हणलें नाका देवा तूं दुसऱ्या कोणाक विंच म्हाका उलोवंक जायना म्हाका वसोंक जायना हांव बेबेबे करतां तूं दुसऱ्या कोणाक विंच ताणें नाका म्हूण सांगलें पूण देवान ताका विंचल्लें. आनी आतां मोयजे विरोध उलोवचे मुखांत्र ही कोणा विरोध उलयतात देवा विरोधूच उलयतात देवा विरोधूच उलयतात त्या देखुनू सर्वेस्पराक हें आयकलें. त्या देखून मोगाळ भोवन न्ही बणिनो जर तुका देवान विंचला वा जर देवाचें तूं काम करताय वा देवान एका कामाक आपोवन मिसावाक आपोवन तुजे मुखांत्र तें संपूर्ण एक हाडटा जाल्यार आनी तशें करचें तें तुका विरोध आयकूंक मेळटा तुका कश्ट सोसूंक मेळटात तुका तिरस्कार भोगूंक मेळटा जाल्यार तुवें देदोसपोर जायचें म्हूण ना तुवें निराशी जायचें म्हूण ना कित्याक देव तुजे पक्षेन झुजता देव तुजे पक्षेन झुजता. पळय हांगासर मोयजे विरोध ती उलयल्ली आनी मोयजे देवान विंचलो जाल्ल्यान देवाक तें पावता आनी देव आतां मोयजे संगी झुजता वा मोयजे विरोध झुजता. कोण मोयजे विरोध उलयलें गे तांचे विरोध देव आतां झुजता देवाक तें आयकलें कित्या म्हळ्यार मोयजे सर्व मनशां प्रास खालतो जावन आसलो सगळ्या संवसारांतच भोव खालतो मनीस तो. पळय मोयजेचे आनी एक गूण आनी त्या खातीर आतां देव ताची पार्त घेवन झुजता. त्या देखून मुगाळ भोवन निबणिनो जर तूं देवाच्या पार्तीन आसाय जाल्यार तुवें कांय बियेज म्हूण ना कांय बियेज म्हणू ना देव तुज्या पार्तीन झुजता. देखून जेजूनी म्हणलें आसा पळय नव्या तेस्तामेंतांत जर तुमी म्हाका साक्ष दितात म्हजे उतर उलयतात आनी त्या खातीर तुमकां बंदेन घालतीत न्याय सभे मुखार हाडतीत जाल्यार तुमी कितें उलयचें कशें उलयचें म्हूण तुमी बियेचें म्हूण ना हांवूंच उतरां तुमच्या तोंडांत घालतलो आनी एका उतरांत सांगचें जाल्यार हांवूंच तुमचे खातीर झुजतलो आनी तेंचो जालें हांगा. तक्षेन सर्वेस्परान मोयजेक आरोनाक आनी मिरियामाक सांगलें तुमी ते गाय जमते तंबाके या ती ते गाय गेली
आनी सर्वेस्पोरू एका कुपाच्या कांब्यांत देवन आयलो. पोरने तेस्तमेंतांत देवाचें हाजीरपणू अशें दिसूंक मेळटालें. ताणें म्हणलें, तुमी हांगा या. कोण? आरोन आनी मिरयाम. देव म्हणालो, आळे प्रावाद्या लागीं हांव उलयतना दर्शनांत सपनांत उलयतालो, पूण मोयजे तशें न्हय, मोयजे लागीं हांव मुखामुखी उलयतां, ओपारांनी उलयना, काणयो सांगना. बघार रूप रूप उलयता. पळय देवा आनी मोयजे मदीं आसलो संबंद कसो म्हणो देव हांगासर सांगता. तो ऑर्डिनरी मनीस न्हय, देवान विंचलो, देवान माकलो, देवा समू केली, त्या देखून देव म्हणटा, तर म्हज्या सेवाका मोयजे विरोध उलोवंक तुमकां कशें धैर्य मेळ्ळें? कशें धैर्य घेतलें तुमी ताचे विरोध उलोवंक? देवाचो राग पेटलो, देवाचो राग पेटलो. तुमचो तो गेलो आनी तो आतां कितें जालें, खूब वयर गेलें. आनी खूब वयर वेता आसतना मिरयाम कोडकारण जावन उबी आसली. पळया तिच्या तिच्या पातकाक शिक्षा. आतां मिरयामाक मात्र कित्या शिक्षा? हे पक्षपात न्हय गी, आरोनी उलयला, मिरयामी उलयला, तर मिरयामाक मात्र शिक्षा कित्या? उपरांत आमी समजून घेवचे प्रमाणे सात दीस तिका कोडाची पिडा आसली, उपरांत ती गूण जाली. म्हणजे कोडाची पिडा आनी पातक एक पवित्र पुस्तकांत आमी पळयत आसतना कोडाची पिडा म्हळ्यार पातकाचो परिणाम म्हूण अशें चित्रीत केलां. आनी सात दीस तिणें सेपरेट रावचें पडलें, कोणीय घेनातली कोडकाऱ्यांक सांगता. हें कितें गे म्हळ्यार पातक आमी एक सुरें केल्लें जावं पुरो वा कोणाकय दिसनासतना केल्लें जावं पुरो, पूण मुगाळ भावा आनी भयणी तें म्हाका देवा तावन तशेंच पेल्या तावन पयस दवरता. तो पातकाचो परिणाम. आतां हांगा मिरयामाक मात्र कित्या शिक्षा मेळ्ळी म्हणच्याक जाप ना मुगाळ भावन आनी भयणो. बायबलाचे शास्त्री एक एकले एक एक नोमणेची जाप दितात. जांपुरो तो समाज पुरुष प्रधान, स्त्रियांक त्या वेळार स्थान मान्नातुल्लो, त्या देखून स्त्रियेक मात्र शिक्षा दिवन तशें केलांय आसतलें. वा आरोन प्रधान याजक जाल्ल्यान ताणें लोकां खातीर मागोवंक आसा, लोकां खातीर बली भेटोवंक आसा, आनी आतां ताकाच कोडाची पिडा आयली जाल्यार तो कशें हेरां खातीर मागतलो? त्याक देखून देवान ताका कोडाची पिडा दिनासतना राखलें जावं किपरो. तिसऱ्यान असली एक जाप आसा. मिरयामान आरोनाक साळवयल्लें आनी आरोन कांय उलोवंक ना, पूण आलो आरोनान ओगेच रावन आपणाची ओप्पीगे दिल्ली सोडल्यार तो कांय उलोवना. मिरयाम मात्र उलयली, त्या देखून तिका शिक्षा जाली अशेंय म्हणचे आसात. कितेंय जावं मुगाळ भावन निबडिनो, एक संगत स्पश्ट की पातकाक शिक्षा आसा. आनी तिणें शिक्षा अनुभव करचें पडलें. सात दीस कोडाच्या पिडेन तिणें रावचें पडलें. आनी दुसऱ्यान हांवें सांगलेले प्रमाणे तिणें हेरांत तावन सपरेट रावचें पडलें. म्हणजे आमचें पातक आमकां देवा तावन आनी पेल्या तावन पयस करता. आनी आतां आरोन मोयजे लागीं म्हणटा, पळया ताचें याज की मिसावन तो करता. म्हज्या धनिया, आमच्या पिशेपणान आमी केल्ल्या अपराधा खातीर आमकां क्यास्त लाय नाका, आमकां शिक्षा दी नाका, आमकां बक्षी. आनी ह्या वेळार मोयजे म्हणटा, पळया मोयजेचें खालतेपण मात्र न्हय, ताचें तें एक विशेश लक्षण आपणा विरोध ते उपराटले जाल्यार तांचे पासोतूच तो मागता. कशें जेजून आपणाच्या वैरी पासोत मागलें गे, तशें हांगा मोयजे मागता, ए देवा
हांव तुका प्रार्थिता दे करून तिका बरी कर. तिका भुक्षी. एका नीज माकलेल्या मनशाचें एका मुखेल्याचें लक्षण हें जावंक जाय. आपणा विरोधू जायतें आयकूंक मेळटलें, जायतें सोसूंक मेळटलीं, गडपां आसतलीं, खबरो आसतले, पूण ताणें तें सकड सोम्याक समर्पण फारीकपण घेनासतना तांचे खातीर मागोवंक शिक जायी. एक व्हडतेलिसांव हांगासर आसा. आनी उपरांत आमी समजून घेवचे प्रमाणे देव तिका भोक्षिता मात्र न्ही, मिकाचे ग्रंथ वाचले जाल्यार थंयसर देव अशें सांगता की मिका प्रवादी मुखांत्र देवान इज्रायल पोरजेक बसयल्ल्या गांवाक पावचे थंय मोयजेक आरोनाक आनी मिरियमाक विंचलो म्हणटा. पूण जर देवान तिका भोक्सूंक नातल्लें जाल्यार हांगाच तिची काणी आखेर करी येत आसले. पूण देव तिचें तिचो पात्र तिचें मुखेलपण वळखून घेता आनी सुमार वर्सा उपरांत आयिल्ल्या मिका प्रवादाच्या तोंडांत तावन परत्यान तो सांगता की तिसोय पात्र आसलो, तिसोय वावर आसलो बसयल्ल्या गांवाक इज्रायल पोरजेक व्हरचे थंय. म्हणटना मुगाळ भोवन निबडिनो देवाचे काकुळटू देवाचो मोग आमकां हांगाय दिसून येता, हांगाय दिसून येता. आपुरबायची लिसांवां आज आमी शिकल्यांत ती आमच्या जिवितांत पाळूंक आमी प्रयत्न करया. भोवन निबडिनो आज आमी बायबल डायरेर पळोवचे प्रमाणे अविटा डिसोजा मुंबय, जेस पिंटो पुत्तूर आतां नायजेरिया, रुडॉल्फ नोरोन्ना मुद्रंगडी, सॅम्युअल ऑल्विन क्रास्ता कोल्लंगाणा, लिल्ली डिसोजा केम्मण जल्मसो दिवस संभ्रमतात तांकां तुमचें नांवी हांव हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादां तांचेर. तशेंच आज हेर कोण जल्म दिवस संभ्रमतात तांचेरय मागता. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या भुक्षितांव तशें आमची पातकां भुकोस आनी आमकां ताळणेन पळोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. सर पदवीदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. हांव बाप स्टिवन प्रेरा कर्मल इतिहासक. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229 पहिले परत मेळटा मोगाचो.